Hi friends, good morning and welcome back to my channel. तुम सगळीं कशी आमाय बरी आनी हो ब्लॉग आतां स्टार्ट करता. सो 15 उठलो जाल्यार मागीर फ्रेश बीन जालें आनी आतां व्हिडियो घेया म्हळें. ओके, आनी आतां जावपा आयलें 6:30 आनी हांव वचपा आतां मिसा. आयज मुगे ऑफ न्हू, सो तेका लागून. आनी आतां वयता देवसा मिसा आनी सद्या न्हेसोता आनी मागीर मेळटा तुमकां. ओके, आतां मेळटा तुमकां. आनी आतां हांव जालें रेडी. ओके, 7:30 जावपा येयली. सो आतां भायर सोदता आनी तुमकां हांव थिंग मेळटा. सो मागीर मेळया. तुमकां आनी मिसा वचोन बी येयलीं. पावस सोटालो भायर, मीस काबार जातना पावस येयलो. सो मागीर च्या बी पिला आनी येयलीं चोय. आनी आतां मातशें भायर सोदता, कितें आमगे केसो काम आहाय, सो तें बी कोत्ता आनी मागीर मेळटा तुमकां. ओके, काम जालें इगोजीचें, हांव वयता मुगे बँकां. ओके, सो तुमकां हांव मागीर मेळटा. जोडयो येयला, कितें घेवपा जाय आसलें म्हाका चोया, बरें दिसता जाल्यार घेता हांव, नाजाल्यार ना. चल भितर मेळटा. तुमकां. आनी तें सगळें मुगे काम बी करून येयलें आनी हांव जोडयो गेलो न्हू. मागीर जोडयो तें आमगे तेशी आहा, सो हांव थिंग केन्ना वचना, बट म्हाका तितू थिंग कांय लायक जालें ना अशें आनी हांव सोदता ती वस्त म्हाका थिंग मेळना. ओके, आनी मागीर चोया, टायम मेळटा जाल्यार आरेबांदा जोडयो हांव थिंग वयतलें. बट आतां सद्या मागीर म्हाका कॉल येयलें, जोडयोंतल्यान भायर सोदता तेन्ना कामां यो म्हूण. सो आतां वयता कामां, पूण हांव जेयतलें आनी मागीर वयतलें. सो तुमकां हांव जेयन बी न्हेसोन मेळटा. ओके, सो मागीर मेळटा. दोन जोडया रे गेले आनी कांय करूं ना, जेयता आनी मागीर मेळटा. जालें रेडी आनी आतां हांव वयता कामां आनी चोया कितल्या सुट्टो तें आनी तुमकां मागीर हांव थिंग मेळटा. ओके, सो आतां वयता वता आनी आतां वयता भितर. ओके, आनी तुमकां मागीर ऊंच मेळटा. ओके, सो जालें रेडी आनी आतां वयता सकल आनी तुमकां मागीर मेळटा. ओके, आतां मेळटा तुमकां. आनी आतां जावपा येयलें 9. ओके, आनी हांव वयता आतां घरा. सो बड्डे आसा थिंग गेल न्ही आजून पासून, बट तेंगे टायम जावपा आयला, सो 30 मिनट्स कितुले. सो ताका मागीर तेमच्यान म्हळ्यार तूं वच. सो आतां हांव वयता, युनिफॉर्म बी चेंज करता आनी चोया वयतना कितें खातलें. पोटा लागल्या भूक आनी आमकां पासियेंस ना घरा कसोन कितें रांदून जेवपा. सो आतां सोमतें भायर सावन कितें खाता आनी वयता आनी तुमकां मागीर मेळटा घरा कडेन. ओके. Hi friends, good morning. चोय, आतां मेळटा तुमकां. आनी काल कामां सावन सोमतें टायर्ड जालें म्हूण न्हिदोलें. ओके, आनी कांय शूट बी घेवना हांवें. आनी आतां आमळे, ओके, कालचे. आनी हें म्हाका तेरूच लास्ट ब्लॉग घायलो चोय पेरंट्स, तेचे म्हाका कमेंट येयले बरें. So thank you so much आनी thank you blessing हें गेल म्हूण, ब्लेसींग दिल म्हूण. आनी सो अशें करून म्हाका सपोर्ट कराय. आनी सो अशें करून म्हाका सपोर्ट कराय मुखार, ओके. आनी कालचो ब्लॉग हांव हिंगा काबार कोत्ता, ओके. आनी बड्डे सामकी चड भुरगीं आसलोलीं, सो टायर्ड बीन जालोलें. राती ताका कांय विडियो घेवना येयलां आनी सोमतें फ्रेश जावन न्हिदोलें. आतां एंडींग कोतो म्हूण हांव उठोन. सो आतां ओडोर उठोलां, लेट जाला म्हाका, सो तेका लागून. आनी ओके, सो आयज कालचो विडियो हिंगा एंडींग कोता, ओके. हांव समजता तुमकां आयचो विडियो लायक जाल्यार लायक कराय आनी कोणें मुगे चॅनल सबस्क्रायब केलें जाल्यार प्लीज मुगे चॅनल सबस्क्रायब कराय. सो मेळटा तुमकां दुसऱ्या विडियो. बाय, मूग आसूं. Bye bye, love you all.